खूप जण म्हणतात की आता एक वर्ष होते ना 5 मिनिटाच्या वयर घेऊन ना म्हाका खबर आसा की सकाळच्यान आमी प्रकल्प इनॉग्रेट करता लोकांचो येदो व्हडलो पावसाचो हुंवार आनी ताच्याकय चड व्हडलो हुंवार आमच्या लोकांचो आनी ते अप्रूप अशें प्रेम आनी तो मोग आनी ती आस्था म्हणजे भितर आसा म्हणून लोकांच्या येता पावता 2 वरां उशिरा हो कार्यक्रम सुरू जाता म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देगीर व्यक्त करता। आमचे भितर आशिल्ले सगळे मानेस्त आदले आमदार आनीक आमचे एसटी कॉर्पोरेशन फायनान्स कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन भुवनेश वास्तवपेट आमदार आमचे सुरेशबाब केपेकर जिल्हा पंचायत सदस्य आमचे तेजा गडकर आमचे चेअरपर्सन सगळे सरपंच कुंडावरन चंद्रकांत गांवकर वैशाली दिव्या प्रीती आनीक सगळे बाकीचे सगळे सरपंच सगळे काउन्सिलर सगळे उपसरपंच सगळे पंचायत सदस्य हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे पालक आमचे सगळे गुणवंत विद्यार्थी हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हणजे हितचिंतक आनी म्हजे मोगाळ भाव भयणांनो आनीक आमचे प्रेस मिडिया आनी म्हजे मोगाळ भाव भयणांनो आयज पयले फावटी हांव तुमच्या कडेन नतमस्तक जावन तुमचे आशिर्वाद घेवपा खातीर उबो आसा आनी सकाळच्यान जे पळयलें हांव 6 वरांचेर उठलो आनी राती 2 वरांपर्यंत म्हज्या घरा कडेन 12 जाले नंतर राती 2 वरांपर्यंत उरलो आनी सकाळी 6 वरांचेर सावन जो लोकांचो म्हज्या घरा कडेन हांव ज्या ज्या जाग्यार वता त्या जाग्याचेर आयज आवड अशा लोकांची गर्दी आनी तांच्या आशिर्वाद घेता घेता हांव उशिरा पावलो। परत एक फावटी सगळ्यांक काल हांव मागता आमचे अंतोनियो बाब आनी हांगा आपली सुवात घेवची म्हजे मोगान जे आमचे आमदार एंथनी वाज या कायद्या सरकारचे आमच्या मंडळाच्या तर्फे हांव खूब हार्दिक स्वागत करता म्हजे मित्र विधानसभेचे। तुम्ही पळयत आसतले की अनेक कार्यक्रम जाले आयज सकाळी उठल्या 2-3 कडेन आमचे हेल्थाचे प्रोग्राम जाले आमचे कॅम्प जाले कोण तरी ब्लड डोनेशना खातीर आयिल्ले आसा कोण तरी ऑर्गन डोनेशना खातीर आयिल्ले आसा कोण तरी आपले चेकअप करून घेवपा खातीर ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्पूय लागले आसात कोणा डायबिटीज कॅम्प आसात खंय तरी आमच्या पळयतात की आमी ब्लड प्रेशर चेक करपाचे कॅम्प आसात सावार सगळ्या वाठारांत भितर आपआपल्या परीन सगळ्यांनी कॅम्प ऑर्गनायज केले आसात तातूंत भितर आमचे लायन्स क्लब आर्यात्नी मार्गांव आसतले आमचे सांगेचे जेसी क्लब आसतले आमचे नेत्रावळीचे आरोग्य धाम आसतले अशा अनेक उपक्रमांतल्यान आयज म्हज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान सगळे एनजीओज आसात तांणी आपआपल्या विशयन लोकां पर्यंत पावपाचे प्रकल्प उबे केले। ताचे नंतर आमी पळयताले की आमी वाडे गांवांत भितर जे हायस्कूल आसा त्या हायस्कुलाच्या फाटल्यान एक व्हडल्या ग्रावंडाचे फावंडेशन स्टोन घाला आसा। ताचे नंतर आमी पळयतात की आमचो हो जो वाठार आसा तो कृषी प्रधान आसा म्हणून हांगा कृषी भवनाची गरज आशिल्ली कृषी भवनाचे फावंडेशन स्टोन आमचे रवी नाईक आदरणीय मंत्री हांच्या हस्तुकी जाले आनी आमी पळयतात की कृषी भवनाच्या शेजारी 10,000 स्क्वेअर मीटर एरिया ही मेकॅनाइज शेती करपा खातीर आमचे म्हणजे पॅडी आमचे हे करपाचे रोवपाचे मेकॅनाइज्ड ट्रान्सप्लांट आसात तांचेय आमी पळयले आसात आमचे हार्वेस्टिंग मशीन जावं बाकीचे ट्रॅक्टर हे सगळे तीन आसतले एक व्हडली इमारत जी 3 मजली इमारत आसा ते कृषी भवन आयज साकार जाता आमच्या सांगे गांवा भितर आनी फुडलें इलेक्शन येवच्या पयलीं हाचें इनॉग्रेशनय जातलें। आमी सगळ्यात व्हडलें हॉस्पिटल जे पळयतात आमी पळयलें की आमचे पीएचसी आसा आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर हॉस्पिटल रेडी आसा पूण हांवें म्हणलें जो पर्यंत म्हाका सगळे तज्ञ डॉक्टर टीम मेळना मशिनरी आनी तो पर्यंत हांव इनॉग्रेशन करचो ना। म्हजो वाडदिवस जालो म्हणजे वाडदिवस हो बिल्डिंगेचें इनॉग्रेशन करचो ना। हांवें हेल्थ मिनिस्टराक सांगलें की म्हाका सगळ्यो सुविधा जाले नंतरच हांव इनॉग्रेट करतलो पूण ताचे बदलाक आमकां सरकारान डॉ प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणाखाली आनी आमचे आदरणीय मंत्री निळकंठ हलणकर हांच्या आशिर्वादान आयज एक व्हडलें हॉस्पिटल जे 13.5 कोटीचें हॉस्पिटल आयज सांग्यार उबें रावता। तातूंत भितर म्हाका दिसता की सगळ्यो सुविधा आसतल्यो आमचे जर दुखती गोरवां बरी ना जाली कितें जाली जाल्यार त्या हॉस्पिटलान भितर तांकां ऑपरेशन थिएटर आसतले तातूंत एम्ब्युलन्स आसतले हांव मागता आमचे आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष आनीक आदले आमदार आनी फुडले आमदार भुवनेश गांवबाब हांगा आयिल्ले आसात हांव तांचें स्वागत करता। गांवबाब म्हजे मित्र गेले 30 वर्सां आसात आनी आज सकाळच्यान ते हांगा आयिल्ले हांवें सांगिल्लें तांकां 12 भितर 12 प्रोग्राम काबार जातलो ते आयज आपल्या सगळ्या मतदार म्हज्या
5 कोटी पडून या पोलीस स्टेशनचे परत 1 कोटी इमारत उभी रावता अशा अनेक प्रकल्प या मतदारसंघात उभे रावतात. आम्ही आपल्या शेजाराक आशिल्ले एक मेडिकल सेंटर जे कुवा म्हणून आसा या बारीक बारीक लोकांच्यो जे डॉक्टर्स आसात तांकां हांगा सुविधा निर्माण केल्ले आसात. तुम्ही पळयतले आनी थोडेशे दिसांनी आता परिपूर्ण अशे 71 कोटी रुपया एस्टिमेट जाल्लो आसा. आमचे टेंडर केल्ले रवींद्र भवन आतापर्यंत गोंयांत येले व्हडले रवींद्र भवन ना. ते रवींद्र भवनाची इमारत आयज आमच्या या वाठारांत भितर जावपाची आसा. साळावलेच्या धरणाच्या कांठार आमी परत एक फावटी वेगळे तरेचे टुरिझम म्हणजे हेल्थ टुरिझम बूस्ट करपा खातीर तातूंत भितर आयुर्वेदीक आसतले, होमिओपॅथीक आसतले, तातूंत भितर नॅचरोपॅथी आसतले, आमचे मेडिटेशन आसतले किंवा मसाज आसतले किंवा अशा प्रकारचे जे आमचे पारंपारीक हेल्थ फॅसिलिटीज आसात त्यो निर्माण करता. साधारण 50 कोटीचो प्रोजेक्ट आयज थंय येवपाचो आसा आनी 2 म्हयन्या भितर आमकां मंत्रिमंडळा भितर मान्यताय मेळिल्ली आसा. 2 म्हयन्या भितर तोही साकार जातलो. आमच्या ह्या सांगे भागा भितर आमी पळयतात की म्हणजे व्हडले एक कुणबी विलेज म्हणजे हँडीक्राफ्टाची कुणबी विलेज साधारण ते 10.5 कोटी 60 लाख रुपया म्हणून रेडी जाल्ले आसा. आनी 3-4 म्हयन्या भितर ताचें इनॉग्रेशन जातले. अशे अनेक प्रकल्प ह्या भागांत भितर एक रावतले आनी तुमी सगळ्यांनी आशिर्वाद दिलो. आमदार जालो आयक आमचे भारतीय जनता पार्टीच्या प्रदेशान आनी मुख्यमंत्र्यांनी आनी आमचे वरिष्ठ जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार केंद्रात आसा आनी आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या केंद्राच्या अध्यक्षान जावन बाकीच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान हांव मंत्री जाल्लो आसा. आनी तुमच्या सगळ्यांचे आशिर्वाद जर अशें उरले जाल्यार ह्या भागाचो उदरगत जावन आयज आमी मुखार वतले. आमच्या भागां भितर कितलीशींच स्कुलां आसात. म्हाका दिसता की 95% ऑफ अवर स्कूल्स हॅव अचीव्ड 100% रिजल्ट. सगळ्यांनी तुमी आपल्या खातीर ताळे मारचो आनी आयज ते सगळे भुरगे हांगा आयले आसात. म्हाका खूब बरें दिसता जी विद्वत्ता, जी बुद्धिमत्ता, जी प्रतिभा, जे कौशल्य तुमचे भितर आसा ते वाखाणणे जोगे आसात. गेली 20 वर्सां हांव हो उपक्रम राबयता. जे SSC पास जातात ते सगळे भुरग्यांक एक टायटनाची वज दिवपाचो संकल्प आमी केल्लो तो आतां पर्यंत पुराय करतात. म्हणून तुमी हांगा गेले 2 वरां बसून रावले आसात. ती टायटन वजीच्या खातीर न्हय तर आपल्या त्या फाटीचेर एक शाबासकीची खाप गेले 10 वर्सां आमी परिश्रम घेतले आनी बोर्डाची एक लेवलाची एक्झाम आमी पास केली आनी बरे तरेन पास केली. 100% रिजल्ट हाडलो. म्हणून तुमकां परत एक फावटी मनकाजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या सांग्यावेल्या सगळ्या स्कुलांनी जे सरकारी शाळा आसात तातूंत भितर प्रत्येक क्लासरूमांत आयज स्मार्ट बोर्ड आसा. म्हणजे साधारण ते 72 इंच ह्या व्हडल्या सायझीचो सगळ्या कडेन आसा. आयज आमचे ब्लॅकबोर्ड गेल्ले आसात. आमी नवें तंत्रज्ञान आपले हे केल्लें आसा जे अशे फॉरेनाक जशे आमचे अशें एज्युकेशन मेळटा ते डिजिटल एज्युकेशन आयज सांग्यावेल्यान सुरू जाला. म्हणून म्हाका खूब उमेद दिसता. परत एक फावटी मनकाजांतल्यान तुमच्या सगळ्यांचे काजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद. भारत माता की जय. वंदे मातरम. कम्युनिस्ट प्रदेशाध्यक्ष आता असे धन्यवाद असतात. आमदार बिजाळे तुला घेऊ सिनियर सिटीजन कार्ड आलेला हार घालून आम्ही त्याचा बहुमान करतात. आता राहू बघताय म्हणजे हार हांगा